भुरग्यांनो, आयज आमी मुद्द्यांच्या आदारान काणी बरोवया. काणयेक जर 5 गुण दिल्ले आसत जाल्यार अशे तरेन त्या गुणांची वांटणी जाता. नांव बरोवपाक 1 गुण, पुराय काणी बरोवपाक 3 गुण. पूण तातूंत योग्य भास, वाक्प्रचारांचो आनी म्हणींचो वापर करपाक जाय. तशेंच देख बरोवपाक 1 गुण. एक शेतकार, पारव्याची पिलां मेळप. एक धवें, दुसरें गोबरें. बाजारांत विकप. धवें पील गिरेस्त मनशान घेवप, गोबरें पील उरप. शेतकारान ताका सोडप. एक दीस गोबऱ्या पारव्यान आपणाच्या भावाक पळोवप. तो ताका मेळूंक वचप. धव्या पारव्यान आपल्या धव्या रुपाच्यो बडायो मारप. गोबरो पारवो दुखी जावन परत रानांत वचप. खूब वर्सांनी पारवो म्हातारो जावप. आपणाच्या भावाक मेळूंक येवप. धव्या पारव्यान खंय आसलो काय विचारप. जिणेचें सूख ताका सांगप. धवो पारवो दुखी जावप, पाजऱ्यांतच मरप. देख. हे मुद्दे सवकासायेन वाचून समजल्या उपरांत हे काणयेक फावो असो माथाळो दिवचो. उपरांत ही काणी मीठ मसालो लावन तयार करची. म्हळ्यार योग्य भास, वाक्प्रचार आनी म्हणींचो वापर करून हे काणयेचो विस्तार करचो. चलात तर या मुद्द्यांच्या आदारान एक नवी काणी घडोवया. एक दीस एका शेतकाऱ्याक आपणाच्या शेतांत पारव्याची 2 पिलां मेळ्ळी. ताणें तांकां घरा हाडलीं आनी दुसरेच दिसा तांकां विकपाक बाजारांत व्हेलीं. ही 2 पिलां 2 वेगळ्या वेगळ्या रंगाची आसलीं. एक धवे फुल्ल आसलें तर दुसरें गोबऱ्या रंगाचें. धवें पील एका गिरेस्त मनशान जायते दुडू दिवन विकतें घेतलें. शेतकार खुशाल बरीत जालो. पूण दुसरें पील घेवपाक कोणूच तयार नासलो. हाका लागून घरा येताना शेतकाऱ्यान तें पील पाजऱ्यांतलें सोडून दिलें. कांय म्हयन्यांनी ही पिलां उरलीं नात, तर ते आतां पारवे जाल्ले. एक दीस गोबऱ्या रंगाचो पारवो उडून वचून एका गिरेस्त मनशाच्या घरा सामकार आशिल्ल्या आंब्यार वचून बसलो. ताका थंय घराच्या भलकावान ताचो भाव दिश्टी पडलो. तांणी दोगांयनी एकामेकाक वळखले. पाजऱ्यांतलो धव्या रंगाचो पारवो आपणाल्या भावाक पळोवन व्हडलो रुबाब मारपाक लागलो. पळय पळय, म्हाका पळय. हांव हांगा भांगराच्या पाजऱ्यान एक राजा कसो जियेतां. म्हज्या धन्याची चली आपल्या जिवा परस म्हजो चड मोग करता. म्हाका खाण सोदूंक वचपाची गरज ना. म्हाका तरेतरेची फळां हांगा खावपाक मेळटात. पूण म्हाका तुजी काकळूट दिसता. तुका मात खाण सोदूंक रात दीस भोंवचें पडटा. हें आयकून गोबऱ्या रंगाचो पारवो खूब निराशी आनी रागार जावन थंयच्यान उडून गेलो. आपणाक गोबऱ्या रंगाचो देवान जल्माक घातला म्हूण तो देवाक शिणूंक लागलो. जायत्या वर्सांनी पारवो आतां जाणटो जाल्लो. ताका आपणाच्या भावाची याद जाली. ताणें ताका मरचे पयलीं एक फावट मेळपाचें थारायलें. आपणाक मेळूंक आयिल्ल्या भावाक पळोवन धव्या रंगाच्या पारव्यान विचारलें, इतलीं वर्सां तूं खंय आशिल्लो? गोबऱ्या पारव्यान म्हळें, हांव इतलीं वर्सां मळबांत वयर वयर उडत रावलो. उडटा उडटा म्हाका कितलेशेच दुसरे पारवे मेळ्ळे. तांच्या सांगाता जळीमळी भोंवून हांव तरेतरेची रसाळ फळां खावपाक लागलो. मेकळ्या सैमांतल्या कितल्याशा जनावरांची हांवें इश्टागत केली. नितळ वारो आनी पावस अणभवलो.
सोबीत फुलांचो सुवास घेतलो. एक दीस म्हजे चड आवडीचे इश्टिणी वांगडा हांव लग्न जालो. आमकां 4 पिलां जालीं. तांकां आमी ल्हानाची व्हड केली. आतां हीं पिलां मेकळ्या सैमान खुशाल जियेतात. केन्ना केन्ना आमची याद जातकच आमकां मेळूंक येतात. तेन्ना मात जीव आमचो धादोसता. हांव पळोवंक बरो ना दिसल्यार कितें जालें, पूण खरें मेकळेपणाचें जिवीत हांव जियेलो. जिविताचें सूख हांवें अणभवलें. हें आयकून आपणाच्या धव्या रंगाचेर गर्व आशिल्ल्या पारव्यान आपणाचे दोळे धांपले ते परत केन्नाच उगडले नात. गोबरो पारवो मात वयर वयर मळबांत उडत गेलो. भुरग्यांनू, काणी आवडली न्हय? आतां म्हाका सांगात, हे काणयेक खंयची देख बेस बरी सोबतली? खरेंच, जिविताचें खरें सूख मेकळेपणान भोगूंक मेळटा.